संसाराची सदांच आमच्या मोगान लासलेले सांडू नाका माये मोगाची फाव माये यो माये गे आमकां तुझ्याच कोपान गे आमकां तुझ्याच कोपान भाव माये यो माये गे आमकां तुझ्याच कोपान गे आमकां तुझ्याच कोपान. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन सुरवेस्पोर तुमची सोवी आसूं. ही पवित्र मिसाची भेट आमकां फळां बरी जावंक आमच्या पातकांचे बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणेनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्य सदा सकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणेनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. Krista काकलूत कर, Krista काकलूत कर, Krista काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आयच्या मिसान 3 सावासान पयलें सावन देवाकार गादीवन आपलो 21वो जल्म दीस सोमरमता ट्रिसिया फेर्नांडीस ह्या तरणाट्याचेर देवाचो आशिर्वाद बेसावा ह्या मिसान मागुया. 2 सावन आपल्या धंद्याचेर आनी आपल्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. एलिस्टर गॉमिस ताच्या वावरान ताका सक्सेस मेळूंक ताचे पासत मागुया. आनी 3 सावन सोंपलोल्या जॅक सिमाव हाका सुर्गीचे सूख लाबोय म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या काकलूत सारा बापा खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां सोडून तुज्या थावन आशिल्ल्या माये मोगाचे तुवें आमकां ह्या पासकां काळार दुबावा वर्ते पुरावे दिलाय. हें सोत आमी ओळखून घेवन ते तीर विस्वाशीपणान सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माये मोगाची गोडसाण भरपूर चाखूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. दोमदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप.
सोरेस्वराच्या दुतान फिलिपा कडेन उलोवन म्हणलें, उठ आनी दोखीन वाटेन जेरुसाल्याक तावन गाजाक वेता ते एकसूर रस्त्या वेल्यान वच. म्हणटच तो आपले वाटेक लागलो. तेन्ना अशें घडलें. एक एप्योतेकार जात्रेक जेरुसाल्याक गेल्लो. तो एक इजडो आनी कानादाक एप्योतेचो राणयेच्या आख्या बांदाराचो अधिकारी आसलो. आपल्या गोड्यार बसून तो घरा पोततालो. वाटेन वेताना इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक तो वाचतालो. आत्म्यान फिलिपाक म्हणलें, वच आनी गाडये लागीं सोर. फिलीप धांवलो आनी तो एथिओपियेकार इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक वाचता तें आयकून ताणें विचारलें, तूं वाचता तें समजताय मूं? ताणें प्रतिपाल केलो, म्हाका समजणी दिवंक कोण ना जाल्यार म्हज्यान कशें समजूंक जायत. म्हणटच गाडयेंत चडून आपणाची बस म्हूण ताणें फिलिपा लागीं मागलें. पवित्र पुस्तकांतलें तो वाचतालो तें हें, मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तोस्तल्या मुखार ओगीच रावता, तशी ताच्या तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तीन आनी जोटे करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. पळय, जिव्या मनशाच्या प्रितुमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मोन्नाची कास लायली. तेन्ना त्या हिजड्यान फिलिपाक म्हणलें, हो प्रवादी आपणेच विशीं वो दुसऱ्या कोणा विशीं उलयता तें तूं म्हाका सांगशी. तेन्ना पुस्तकांतलीं 30 उतरां धरून फिलिपान जेजूची बरी खबर ताका परगट केली. मुखार वेता वेता ते उदकाशी पावले आनी हिजड्यान म्हणलें, पळय, हांगा थोडें उदक आसा. हांवें पवित्र स्नान घेवंक कसली आडखळ आसा? फिलिपान म्हणलें, सगल्या कालचान तूं सोत मानताय जाल्यार तुज्यान पवित्र स्नान घेवंक येता. आनी ताणें जबाब दिलो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण हांव सोत मानतां. ताणें गाडी थांबयली आनी ते दोगूय फिलीप आनी इजडो उदकान देंवले आनी फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. पूण ते वयर सरतच सोरेस्वराच्या आत्म्यान फिलिपाक उबान व्हेलो आनी इजड्यान ताका आनीक पळोवंक ना. आनी सगलो दादोशीच जावन ताणें आपलो फुडो रस्तो धरलो. पूण फिलीप आजोताक पावलो आनी सगल्या शारांनी भोंवून शेजाऱ्याक वच पर्यंत शिव वर्तमान पुरगोटीत रावलो. देवाचें उतरें. जबाब, प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळ्यो पिटात. पोतून म्हळ्या, प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळ्यो पिटात. राष्ट्रांनो देवाचें नांव वयर काडात. व्हडल्या ताळ्यान ताची स्तुती गाजोयात. ताणें आमकां जीव प्राण दिल्या आनी आमचे पांय हालोवंक आडलोवंक दिले नात. जबाब, प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळ्यो पिटात. देवाची भक्ती कोतोल्यानो सगळीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें केल्लें तें वन्निता. हांव ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो. ताची वाखाणणी सदांच म्हजे जिबेर. जबाब, प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळ्यो पिटात. म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो माये मोग म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. जबाब, प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळ्यो पिटात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorespora, zoizo, sorespora, zoizo, sorespora, zoizo, sorespora, zoizo.
हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो हो उंडो खातात तो सासनाक जिवो आसतलो. Sovespora, Zoe, Zoe, Sovespora, Zoe, Zoe, Sovespora, Zoe, Zoe, Sovespora, Zoe, Zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू, तुमचे सोवे आसूं. जो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान विमा तुका आसूं. जेजून उरपंशीक म्हणलें, म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाणे दिसा नव्यान जिवंत करतलो. ती सगळीं देवान शिकयलेलीं मनशां जातलीं. अशें प्रवाद्यांचें बरोवप्यांनी मेळटा, जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवातान आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोत सांगता, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणांचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान माना खेलो आनी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गांतान देंवलोलो उंडो. कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मास. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणांनो, ह्या गवळीक वर्साचो विशय तुमी म्हजे गोवाय आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या उजवाडान ताचें पुनर्जीवनपण अणभवल्या उपरांत फिलीप उठ्ठा आनी वेता आसतना हो वाटेक ताका इथियोपियेचो मनीस मेळटा आनी ताका थंयसर जेजूची बरी खबर तो परगोडटा आनी जेजूची खबर सांगून ताचें काळीज मन तो बदलूंक वावुरता आनी ताका परतून जेजू सवें तो हाडटा. बाबा भयणीनो, आमी जेजूचे गोवाय. आमकांय कायदो आसा जेजूची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक सांगूंक आनी जांकां अजून ती पावूंक ना तांची काळजां मनां उजवाडावून तांकांय जेजूशी हाडूंक आमकां दर एकल्याक आमंत्रण आनी आपोवणी. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो. आनी जेजू अशें म्हणटा तेन्ना जुदेव लोक ताचेर गुणगुणटा. कशे भाशेन तुवें अशें म्हणूंक जाता की तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो. आनी हें सगलें आयकल्या उपरांत जेजू तांकां म्हणटा, म्हजें मांस खाता तो सासणांक जियेता. भाग्यवान मादर ट्रिजा ह्याच जिविताच्या उंड्याचेर नियाळ करतना अशें म्हणटा, जितले पावटी म्हणटा हांव म्हजो वेळ मागण्यांत सारता ह्या 7 साक्रामेंतां मुखार, ह्या जिव्या उंड्या मुखार, तितले पावटी म्हणटा म्हाका कृपा आनी गोठाय मेळटा. म्हजो वावर
ओदीक नेटान बरे भाशेन करूंक गोरिबा असोकता सोवे. आनी ती मुखार अशें म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारा पासत दिलो. आनी जेजू आमची सोडवण करूंक ह्या संवसारा पासून ह्या संवसारान तो मेलो. आनी भाव भयणांनो, ती म्हणटा जेजूय ह्या वेळार ह्या संवसारान जियेता. एके भाशेन उंड्यान ताका आमच्या उंड्या वरवीं ताका आमच्या जिवितान शेवल्या उपरांत म्हणटा तो सगले वेळार सगले सुवातेर आमचे बरोबर आसता. आमकां दर एकल्याक राखता, सांबाळटा. आनी ह्या मिसाचे भेटेन जेन्ना तो आमच्या काळजान येता, आमची ओत्मीक भूक म्हणटा जेजू मारता. आनी हाका लागून ती म्हणटा दर दिसा मिसाचे भेटेन वांटो घेवन ह्या जेजूक म्हणटा जेन्ना आमी आमच्या काळजान शेवता, देवाची बेसावां आमी आमच्या जिवितान अनुभवूंक पावता. भावा भयणीनो, आमी दर मिसाचे भेटेन जेजूक आमच्या काळजान शेवता आनी आमच्या काळजान येवन जेजू आमची ओत्मीक भूक मारता. आयज जेजू आमच्या काळजान येतलो. सायबा, दी आमकां हो जिविताचो उंडो आनी आमची ओत्मीक तशीच कुडीची भूक मार म्हूण बापाची मोजत मागुया. दुसरे सुवातेर हे जुदेव लोक जेजूचेर गुणगुणटात. कशे भाशेन तुवें म्हणूंक जाता की तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो. आनी जेजू तांकां सांगता, पळय, आदल्या कोरारान जेन्ना तुमी भुकेल्ली, जेन्ना ह्या ओरोण्यांतली हांवें तुमकां भायर काडलोली, ही इस्रायल पोरसां मोजसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणटा. कित्याक म्हूण तुवें आमकां थंयसरली भायर हाडली. हांगासर उंडो ना, खावूंक कांयच ना, उपाशी मरूंक तुवें आमकां हांगासर हाडली. आनी भाव भयणांनो, जेन्ना मोजस आनी आरोन देवा कडेन हे पोरजे कडेन विनोती करतात, देव स्वर्गार तावन माना धाडटा आनी पोरजेची भूक मारता. आयजूय हे जुदेव लोक जेजूचेर गुणगुणटात आनी म्हणटात कशे भाशेन ही उतरां तुज्यान म्हणूंक जाता. आनी जेजू तांकां म्हणटा, जेन्ना आदल्या कोरारान माना धाडून हांवें तांची भूक मारली, पूण आतां हांव म्हजेंच मांस तुमकां दिवन तुमची ओत्मीक तशेंच कुडीची भूक मारतलो. तर ह्या वेळार ह्याच जिव्या जेजू ह्या आल्ताराचेर येतलो आनी आल्ताराचेर येवन आमच्या काळजान तो वस्ती करतलो. सायबा, आमच्याय जिवितान भितर सर आमची ओत्मीक भूक मार म्हूण ह्या मिसान बापाची मोजत आनी कृपा सगल्यांक मागुया. आमेन. Calvarazzio io non adoravo
म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत क्षणाक पळचुच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, ह्या बलिदानांत आमची कालती देणी आमी तुका भोक्तीन भेटयताव आनी जेजूची ओमळीक कूड आनी रोगोत तुज्या हातांतली आमी घेताव. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच ओगोणीत देव सैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 Dalbarato, सर्वेस्पर तुम. Povit, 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 Dalbarato, सर्वेस्पर तुम. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका सोयीचो. सर्वेस्पराचे नावे येता येता तागाचो. उत्सर्गी तुका सोयीचो. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रोगोत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
जिविताचो गोडपर गोटुया सुम्याची सूर आमी ओळखता आनी एका सिद्ले पियेदा तितलेय फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगोडा बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दोरेका भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धर्मदूतां भाग्यवंत सुसेवाज भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दृश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया
देवाची शिळी संवसाराचे पाप कटले आमची गागलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप कटले आमची गागलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली आमच्या काळजान येवन आमची ओत्मीक तशें कुडीची भोक मारतली आनी आमकां सगल्यांक आशिर्वादान भरतली. हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगलीं आमी सुभागी. सुन्या ते म्हजे भितर जे म्हाका पावना पूण जे कसत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबडी आमी सगळीं सरस्वराची भुरगीं जेजू बाब सोमेस्त आमचो ताचो बाप बापूय आमचो गोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी करता तितलें कळ्ळें जाता म्हाका पावलें. करात न्हू एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी करता तितलें कळ्ळें जाता म्हाका पावलें. क्रिस्ताचे आत्म्याक म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताची कुडी म्हजें धारण कर. क्रिस्ताच्या रगताक म्हाका दादोस कर. नाणी म्हाका उदकान कळवल्याचे पवित्र कश्टान म्हाका गोड करात. तूं बऱ्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तो म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडून कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्तां सांगदी तुका वखणचें. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, सुर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लाय. आमच्या आदल्या पातकी सालींक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. त्याची ओळख कर. देवान तुझे आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुका सांबाळून तुजेर आपले मुखार फाकून संतोष आनी शांती तुका दिवं. देवान तुझे आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुका सांबाळून तुजेर आपले मुखार फाकून संतोष आनी शांती